उदक येतालें आमी ते चिंतूक ना इतलें उदक चडटलें म्हणून कारण मागीर मागीर ते उदक चडोवंक लागलें तेन्ना आमी कितें केलें भुरग्यांक सेफ केलें कितक्यांक अशें तें जवळ पांचांक हें उदक सांजच्या पांचांक केन्ना आयलें तें काल काल पांचांक उदक आयलें तेन्ना आमी तेंकां भुरग्यांक चडशें हें केलें शिफ्ट केलें शिफ्ट केल्यान चडशें सामान थंय दवरलें थोडे मेन मेन जें सामान आसा डॉक्युमेंट न्हू ते आमी वयर व्हरान शिफ्ट केलें आनी तें केलें आमी तीन साडे तीन म्हणजे हय तीन म्हणजे ते आमचे हळूहळू क्रॅक जावपाक गेले हेचे घराचे क्रॅक पयले तुमी घराचे क्रॅक पयले आमी मागीर ते एकटे आमचे भुरग्यांनी शेजारीन ते शुटींग काडली वयर व्हरायचे मोबायल तेका पडपाचे कितले लोक सुमार घरान रावता तुमच्या जवळ जवळ 40 भुरगीं हा फॅमिली फूल फॅमिली तुमी घरान सगळीं तेन्ना आसली ओके ना तेन्ना ना पडटले तेन्ना नासतले न्ही पूण तेच्या पयली तुमी भितरच आसले ओके तेंका भुरग्यांक बारीक बारीक भुरग्यांक आमचे आमचे दोन जाणटेले आसले ते पयलीच हें आसले आनी कितके अशें लुकसाण जालें तुमच्या घराचें जवळ जवळ आमचे दोन आलमारी कितें कितें हाडलें चड वस्तू हाडलें डॅमेज जालें हय तें डॅमेज जालें परत सोने हाडलें तें सोने पाणी मातयेन गेले म्हाजें नांव सुनील नारायण कुबर आमी कितें करताले हांगासर नागोबा बुडयलो नागोबा बुडयलो आनी पयलींसर पाणी येयलें पाणी येयलें तें इतलें पाणी येयलें रातभर पाणी येयलें तेका लागून कितें केलें आमकां सामान थोडें काडूंक मेळोंक ना कितें थोडें आमी हाती कडेन मेळटा तितलें काडलें सामान आनी सगळें परत साफसफाई केली परत साफसफाई केली दुसरे दीस दोनांक स्टार्ट जालें आनी तें फूल म्हणलें फूल म्हाजे इतलें पाणी भितर येयलें आमकां चान्सूच पडूंक ना की सामान काडपाक इतलो फ्लड जालो की आमच्याच घरान कितले चार दीस येवन रावलें उदक फुल्ली आनी कमीच जायना जालें हेच्या पयलीं केन्ना अशें जाल्लें केन्ना देवना फस्ट टायम जालें अशें ओके तुमी मागीर खंय शिफ्ट जाले मागीर आमी प्रमोस गांव आसा आनी तेंगेर आमकां तेणी हांव रावंक दिलें आजून आमी तेंगेरच आसा सद्याक घर बी साफ करपाक पावल्लें ना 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 साफ करून आसा तशेंच आसा कितेंच चान्स आसा परत म्हणटा ते कितें मामलेदार बी येयले कलेक्टर बी येयले ते म्हणटा कितें तुमी आजुनूय म्हणटा भायरूच मातशें खंय तरी रावा तुमी घरान येवन रावं नाका म्हणटा कित्याक एक आमची भिंत आसा ती मातयेची आसा पयलीची कितें ती आतां कंप्लीट एक मीटर दोन मीटर भर तरी ती भितर हें जाल्ली आसा की ओली जाल्ली आसा ती आतां खंयची सायड सुकता पळय ती पडोंक शकता न्हू मेन दुनियादेच्या वयर आमचें घर सगळें नेमलां हांगासर उदीक भरोन सगळें एका घराचो सगळे पारो कोसळून पडला सकयल आनी सगळो एक पारो नेमला सगळो आनी सगळें आमच्या घरांतलें सामान सगळें पिड्ड्यार जालां गॅस फ्रीज टीवी वॉशिंग मशीन सगळें आमचें पिड्ड्यार जालां आनी कांयच उरोंक ना आमकां जेवपाक खावपाक सुद्दां कितें उरोंक ना आमच्या घरान आनी कांयच ना सगळें घर सगळें पिड्ड्यार जालां आमचें सगळें फुटोळ्यो गेल्या आख्ख्या घराक आनी सगळ्याक घर उदीक भरोन सगळीं नाशाडी जाली आमच्या संवसाराची कांयच ना उरोंक आमचें तुमी केन्ना आतां परत केन्ना आयली आतां हांगा आतां आमी आयज सकाळीं येयल्या पंचायतीन आमकां सांगिना फुडें आमी आमचो जीव घेवन हांगासरली धांवली वयर गेली सातिरी कडेन वचून देवळान थंयसर दोन दीस रावली आनी आयज सकाळीं सातांक आमी हांगासर सकयल येयल्या निवळ करता आतां आमी सगळें निवळ करता सरपंच सुद्दां येवन हांगासर पळोवन वचोंक ना आमकां फक्त आमच्या वाड्या वयलो पंच येयल्लो आनी तलाटी येयल्लो सरपंचान येवन विचारूंक सुद्दां ना कितें जालां तें